जेन्ना रस्तो जेन्ना चालू जालो न्हू हेजे रस्त्याचें काम जाय तशें जालें ना. एक वटेन चड तीव्र उतार आनी एक वटेन सामकें देंवपाचें आनी अशी हांगा भानगड जाता कितल्यो गाडयो येता एका मिनटाक आनी खंय वयता तें कांयच कळना. अशें कोण आनी हांगासर दर 2 दिसांनी येता एक मोटरसायकल नाल्यार हे ते पडलेलेच आसता. आनी एकदां ह्या उतारा वयल्यान असो व्हडलेलो लोडेड ट्रक येयलो आनी हे कंपनीचे गेट म्हणून सामकी गेली. तेन्ना तो सेक्युरिटी आशिल्लो तो कसो देवाचे कृपेन गणेशाचे कृपेन तो वाटवलो. तेन्ना मागता हांगासर येवन करून कितें तरी एका प्रोविजन सर्कल करून दिशादर्शक सारकें जाता. स्पीड ब्रेकर सामकें वाडलें नासता तें लागत एक सर्कल जावं जाय तें सर्कल जावकूच जाय अशें हांगासर डेंजर पोजिशन सर. हे तुम्ही जंक्शन पळयतात हांगा एक रोड वता बेतके सायडीक, एक रोड वता माशेलाक आनी हो जो रोड आसा हो बायपास रोड. ह्या बायपास रोडांतल्यान मोठ्या प्रमाणात हांगा वाहतूक जाता. जाणे करून हांगा सांखळे वाळपय केवटेंची सगळी जी ट्रॅफीक आसा ते ह्या रोडांतल्यान येता, ह्या बायपासांतल्यान येता आनी असो टर्न घेवन ते माशेलांच्या रोडान वता. सो प्रॉब्लेम असो जाता की हांगा एक सर्कलाची सामकी गरज आसा. माशेलांतली गाडी आयली, बेतकेंतल्यान गाडी आयली आनी हांगाच्यान ह्यो गाडी आयल्यो म्हणजे एकामेकाक क्रॅश जाता आनी हांगा सातत्यान पळयत जाल्यार एक्सिडेंट जायत आसता. सो लोकांक अशें आसा की हांगा जे सर्कल खूब म्हत्वाचें आसा आनी त्या दृश्टीन संबंदीत खात्यान हाजेर लक्ष दिवन जाणे करून PWDन हाजेर लक्ष दिवन हांगा जाता तितले बेगीन एक सर्कल घेवन जाल्यार वाहतूक सुरळीत जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. पण ह्या जाणांक कळटा की वाहतूक ही आतां ती मोठ्या प्रमाणात वाडलेली आसा. जाणे करून सांखळे जे पळय आसा जे उद्योजक व्हडले जे वेदांता कंपनीचे ट्रक आनी व्हडले ट्रक खंयचे कंपनीचे सगळे ट्रक येता आनी व्हडले लॉरी येता आनी लॉरी आयिल्ल्या कारणान हांगा ट्रॅफिकाक खूबच अडचण जाता. सो एकामेकाक क्रॅश जाता त्या दृश्टीन संबंदीत खात्यान जाता तितलो बेगीन हांगा आयलंड बांदचें अशी हांगच्या लोकांची मागणी आसा. गोवा खातीर